wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish all the people of Goa, India and the whole world, especially Goans who are working abroad, a Merry Christmas. May this Christmas bring a lot of light in your lives. May this Christmas take away the bad days we had for the last 1 year. May this Christmas take away this pandemic, coronavirus. May this Christmas bring a lot of happiness in people's lives. हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक आनी गोंयकार जे गोंया भायर रावता, भायल्या गांवांक वचून काम करता तेंकां सगळ्यांक मॅरी क्रिसमस म्हणून हांव दिता. ह्या क्रिसमसाक सगळ्यांच्या घरान उजवाड जावचो नोखेत्राचो आनी तेंच्या लायफान बरो उजवाड खोशेचो येवचो. आनी ह्या पॅन्डेमिकान जे 1 वर्स जालें लोक कितलेशेच भिवून आसा, कितलेशेच कोरोना व्हायरसान सोंपोन गेले. तेंचे फॅमिली पासत आमी मागता देवा लागीं की तेंकां उजवण दिवची आनी जे कोण कोरोना व्हायरसांसून पिडेत आसले ते बरे जाले, तेंकां बरे हेल्थ दिवचे. अनेकदा सगळ्या गोंयकारांक हांव मॅरी क्रिसमस म्हणटा. मॅरी क्रिसमस. See, nobody will allow you to lay the pipeline in their private property, and it is very difficult to take government land at present. So all the services will be in the existing land only. Whatever maximum तुझा आसगांव कितलो रोड आसा 10 मीटर आसतलो. तातूंत मजूद पायपलायन आसतल्यो, इलेक्ट्रिसिटी केबल आसा, OFC केबल आसा. प्रत्येकाक खंय तर घालचेच पडटा. मदीं काय रस्तो फोडून घालचें शकना, सायडीच्यानूय घालचो पडटा. म्हणजे ती काम करतना पायपलायन तुटतात. आता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट केबल घालता तेन्ना पायपलायन तुटता. That we are repairing. It is not your pipelines are old ones, not the recent PVC. Such a huge pipeline is there. Government is replacing every year almost 50-60 kilometer pipeline is being replaced by DI pipeline. It's a costly one. रिस्पॉन्स मेळना म्हणून आमी फाटल्या दिसान सरा कडेन हो प्रॉब्लम मांडलेलो की अशे प्रॉब्लम आहा. आतां ZP इलेक्शन आसलें, आमकां आमची परिस्थिती अशी जाली की घरांसून आमकां भायर वचपाक मेळना जालें. लोकांक सांगपाक एका वोट घाल, कारण सगळे लोक विचारताले आमकां की अरे उदीक येयना तुमी कित्याक वोट मागपाक येता. आनी सरायकूय सांगलेलें सर अशें आहा आमकां लोकांच्या घरान वचपाक मेळना. तर सरान म्हाका प्रॉमीस केल्लें की आफ्टर इलेक्शन रिजल्ट जाल्या उपरांत एक दीस आमी मिटींग थारोवया, ही घाडुया आनी तुमचो कितें आहा तो प्रॉब्लम सॉल्व करुया. त्या प्रमाणे सरान आयज ही हांगा हाडला आनी आमकां ही सरान बरें प्रॉमीस केल्लें आहा की तुमचो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व करतलो. थँक्यू. तो आज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आमचे बरोबर आयिल्ले, म्हाका हाडलेलो टू रिजॉल्व दिस इशू. चडशे तांचे प्रॉब्लेम आमी आतां सॉल्व केल्ले आसा. विदीन आमकां थोडो प्रॉब्लेम म्हणल्यार अस्नोडेच्यान जें उदक येता तातूंत मातसो थोडो प्रॉब्लेम आसा. जे पयलीं जे आमकां फूल स्पिडीन येताले तशें तितलें उदक येना बिकॉज ऑफ सम एअरलॉक. आनी एअरलॉक काडटले जाल्यार ज्या हायवेचेर काम चलता तातूंत ते एअर वाल थोडे ब्लॉक जाल्ले आसा. सो आतांचे परिस्थितीन आमी परतो प्लांट बंद करूं शकना, कित्याक प्लांट बंद केल्या शिवाय म्हाका एअर वाल घालूंक मेळना. म्हणकीर आफ्टर दीस इयर मोस्टली 15th जानेवारी आमी प्लांट शटडावन घालून थंय एअर वाल घालतले. बाय दॅट टायम लोकांनी मातशें पाशियेंस काडचें पडटलें. उदक येता आतां, व्हडले प्रॉब्लेम ना. तांचे हांगा 5-6 एरियन इशू आशिल्ले दॅट वी आर गोईंग टू सॉल्व. 3-4 इशू आमी हेच विकान सॉल्व करतले. आनी बाकीचे थोड्या तांचे हातूंत आसा ते कनेक्शनां थोड्यांक जल जीवन मिशनाची ती ऑलरेडी सँक्शन जाल्ली आसा आनी शॉर्टली आमी तांची वर्क ऑर्डर बी दितली आतां. एक्सपेंडिचर सँक्शनां फायल केल्ली आसा. सर आनी कितली कॉन्स्टिट्युएन्सी एफेक्ट जाता बिकॉज ऑफ दीस वाल? चड शिवोले, सारकी शिवोले चड इफेक्ट जाता compared to same I'm telling you now, because on 4th I have taken shutdown for the plant. 4th 5th लोकांक उदक येवना. हांव कित्याक प्लांट बंद केलो. आमचें कितें आशिल्लें, आमी थंय खूब
इम्प्रुवमेंट केल्ले तेन्ना जे बंद केले तेन्ना अँड वी वर एक्सपेक्टिंग दॅट वॉटर वील कम विथ गूड प्रेशर अँड सफिशियंट वॉटर वील बी रिमेन पूण जो एअरलॉक जालो कळ्ळें जेन्ना हायवेचें काम आशिल्लें जेन्ना 4-5 आमचे एअर वाल आसा ते ब्लॉक जाल्ले आसा तो एअर ब्लॉक जाल्ल्या कारणान म्हाका ते उदक लोकांक दिवपाक मेळना आनी हाव वी केम टू नो आमची जनरली लायट वतकीर उदकाचें जें एमबीआर लेवल आसता अस्नोड्या वयर तें सादारण 1 मीटर सुमार देंवता सपोज आमचे 3.5 लेवल आसात थंय न्यू एमबीआराचेर जाल्यार तुका परवरी बिरवरी सगळ्याक हेल्प लागतलो तो हांव घेतलो म्हणजे तेका व्हरतलो हांव सीएमा कडेन हे कामा खातीर आय विल टेक हिम टू द चीफ मिनिस्टर ऑल्सो दॅट दिस इज अ सिवियर शॉर्टेज ऑफ वॉटर इन बार्देस अँड स्पेशली इन आसागांव पायपलायन येयल्ली आसा आमी एक व्हडली टँक हिंगासर बांदीत से 5 MLD 5 MLD इज इनफ फॉर फूल आसागांव अँड पार्ट्स ऑफ अंजुना ऑल्सो So that depends on the PWD म्हणजे फ्युचर चिंतून जर तर तेणी व्हडली टँक आतांच बांदीत एक 10 MLD ची जाल्यार एकदम बरें जातलें कित्याक रॉ वॉटर ऑफ तिलारी हिंगासर पावल्ले आहा दिस इज फॉर इरिगेशन पर्पज सो इट कॅन बी यूज फॉर ड्रिंकिंग अँड ऑल्सो फॉर इरिगेशन दोगांयकूय